बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो जुआंचो वांजेल 10 अध्याय 10 वळ हांगासर आमी वाचता. जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोन वमतोंच्या मापान जिवीत दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसारांत आयलां. वय मोगाच्यानो बरोन वमतोंच्या मापान जिवीत दिवंक आयिल्लो जेजू आतां ह्या उंड्या रुपाकाल ह्या भोवपळी सक्रामेंतान आमचे समोर तो हाजीर जाता. ताच्या बेसांवांनी आमकां बरोवंक नवें जिवीत आमकां दिवंक सोडवून आमकां हाडूंक बॉक्सांनी आमकां दिवंक. तर मोगाच्यानो आमी दिंबेर पडया आनी गावया गायन आमच्या गायन बुकांत हांव E21 पेज नंबर 120. Sumok vorto sumia, sumok vorto dunia, sumok vorto sumia, sumok vorto dunia, sagi sodal bag सांडून संसारी आयलोय कशे उपकार आठो हांव तुजो सगळी सोदळ बार सांडून संसारी आयलोय कशे उपकार आठो हांव तुजो तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो दुनिया तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो दुनिया. सोम्या तुका आमी अर्गां दिता निरंतर तुजी वडवीक आमी गायता. पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर तूं दयाळ जालोय. तांची दुकां तुवें पुसून काडलीं तांकां बुजवण तूं हाडून आयलोय. सांत्वन तुवें तांकां दिलें शांती समाधान दादोसकाय तुवें तांकां दिली. तुका आमी निरंतर अर्गां दिवंक फावो तुजी वडवीक आमी गावंक फावो. सोम्या त्या पासून आमी तुजे समोर आयल्या ह्या सकाळींच्या फुडें दिंबेर पडोन कलतेपणान विधेयपणान आमी तुजे लागीं मागता. तुजो आदार आमकां दी तुजें धैर्य तूं आमकां दी. भावार्थान तूं आमकां घट कर बोरवशान तूं आमकां तिरासन दी. तुजे वाटेन चलोवंक तूं आमकां आदार दी. सोम्या तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता दुनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता दुनिया. पिडे शिडेन वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली. पिडे शिडेन वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली. तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता दुनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता दुनिया. सोम्या तुजे मुखार सरपडून आमी तुका नामान करता. कित्याक तुवें सांगलां हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोन वमतोंच्या मापान जिवीत दिवंक. देवा देवाचो तूं देव जावन आसाय राया रायांचो तूं राय जावन आसाय.
हे सुमी आमच्या वैयक्तिक जिवनांत, हे आमच्या कुटुंबाच्या जिवनांत, हे सगळ्या मनशा कुळांतय तुजी राजवट कितें चलय, सैतानाच्या जाळांत हाडून तूं आमकां सोडवण हाड आनी आमकां बाचावी दी. तुजे मुखार सरपडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सरपडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय, मुझे जिणेन सोम्या तू म्हाका जाय. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय, मुझे जिणेन सोम्या तू म्हाका जाय. तुझे मुखार सरपडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सरपडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवी गाता सोमिया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, नमान तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. तू आमचो निरंतर मोग करताय सोम्या. आमी तुजे तोंड पयस केल्यार तू आमचे संगी सदांच रावताय. आमकां बक्षानेतून दिताय, नवी जिणी तू आमकां फावो करताय, तू आमकां रुपांतर करताय. हरी एका दिसा आमच्या खालसांत तूं रावून आमकां तूं चलोवन व्हरताय. सर्गराजाचे वाटेर तूं आमकां व्हरताय सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाचनो देवाचो अपरिमीत मोग आमी नियाळ केल्यार, ताच्या मोगाच्या सावळेंत आमी निरंतरी रावल्यार आमी ताका निरंतरी अर्गां दिवंक फावो. कित्याक म्हळ्यार तो मोगाळ आनी खाकुळदार देव जावन आसा. कीर्तन 103 हांगासर दावीद राई देवाच्या मोगाची आनी खाकुळतीची वर्णन करून देवाक एक गायन गायता आनी तो अशें म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजें सगळें अंतस्करण ताची स्तुती करूं. म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें सर्वस्व देवाची स्तुती करूं, ताका महिमा गावूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींकच विसरा नाका. वय मोगाचनो देवान आमकां ताच्याच सारक्याची आनी स्वरुपाची जावन रचल्यांत. तसोच आत्मो ताणें आमच्या काळजांत घाला. सर्गींची सर बेसांवां ताणें आमकां दिल्यांत. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 1 अध्याय 3 वळतावन आमी वाचता. देवान आमकां जायतीं बेसांवां दिल्यांत. ताचींच भुरगीं जावन ताणें आमकां विंचून काडल्यांत. दैवीक तेलान ताणें आमकां माखल्यांत. पातकांचें बक्षानें ताणें आमकां दिलां आनी जेजू मुखांत्र ताणें आमकां ताचीं भुरगीं जावन दत्त स्विकार केलां. आनी ह्या देवाक आमी निरंतरी अर्गां दिवंक फावो. सगळे म्हजे अपराध तो बक्षिता. सर
तुज्यो पिडा तो पयस करता. तुजो जीव फोंडांतलो तो निवारता. तुज्या माथ्यार मोगासो आनी खाकुलतीसो मुकुट तो घालता. तुजी जीणभर आपल्या देण्यांनी तो तुका ददोशी करता. सर्वेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ, सोंसणीक आनी मोगान भरलोलो तो सदां काल आरोप लावचो ना. आमी पातकी तरी ताचे जावन आमी पयस गेल्यारी, सैतानाच्या जाळान सबारपटी आमी सांपडल्यारी, देव खाकुलदार जावन आसा. तो आमच्या फाटल्यान कशें येता, तेज्या मोगाच्या वेंगेन तो आमकां आरायता. तो सदां काल आरोप लावचो ना. ससनाक राग धरून तो रावचो ना. आपल्या पातकां प्रमाणे आमचे कडेन तो व्यवहार करिना. वय मोगाच्यानो, सबारपोटी आमी पातकान सांपडता. देवच नाका, म्हजेस्तकी हांव सर करूंक शकता अशें आमी चिंतून देवात हांव पयस वेता. पूण देव आमच्या पातका प्रमाणे आमचे लागीं व्यवहार करिना. कित्याक तो बोगसाण्याचो खाकुलतीचो देव तो जावन आसा. हर एका दिसा आमी ताच्या मोगांत जिये जाय. ताच्या देव तेंपलांत जावन येवची, ताची बेसांव आमी आपणाय जाय. सर्गराजाच्या वाटेर आमी मुखार सरा जाय म्हणून आमचो देव अपेक्षिता. आनी त्याच पासत ताणें आपल्या एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारान धाडलो. जो कोण ताचेर पाती येता, जो कोण आपल्या वंटांनी ताचें नांव उसारता आनी काळजांत तोच सोमी आनी सोडवणदार म्हणून फाती येता, तांकां सर्वांक ससनाचें जिवीत लाभच्याक. वय मोगाच्यानो, आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन तो व्यवहार करिना. आमच्या गुन्यांवांक फावो ते फारीकपण तो घेना. तितलो मोगाळ जावन आसा आमचो देव. आनी तोच देव मोगाच्यानो आपल्या पुता जेजू बराबर ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल आमचे समोर खरोच हजर आसा. आमकां सोडवण हाडूंक, आमकां बाचावी हाडूंक, नवें जिवीत आमकां दिवंक. मुखार सुनू दावीद राय म्हणटा, जोसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतेल्यांची दया करता. जोसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतेल्यांची दया करता. देवाक भियोवचें म्हळ्यार देवाक गौरवान लेखचें. तोच आमचो धनी बापूय सोडवणदार म्हूण वळखून घेवचें. ताच्या वाटेन आमी चलचें. तर सोम्या, आमचेर तुजी खाकूत कर, आमचेर तुजी दया दाखय. तुजें बोगसाणें तूं आमकां दी, तुजी सोडवण तूं आमकां दी. आमकां बाचाव कर, कित्याक सबारपटी आमी तुज्या मोगात हांव पयस गेल्या. बरोवन वमतोच्या मापान जिवीत दिवचो जेजू, आज तुका आनी म्हाका मोगाच्यानो बसयता. हांव तुमचे संगी सदांच आसां. संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी आसां. तर मोगाच्यानो ह्या धन्या देवाक, रायांच्या रायाक, सोडवणदाराक आमी आराधन करून गावया. गायन गायता काळीज मोजे सर्वेस्परा होगलीक तुजी. कित्याक तूं जावन आसाय बरो, मायपासी, खाकुलदार. आमच्या सर गरजांनी तूं पावताय. आमच्या गायन बुकांत I-24 पेज नंबर 188.
तुझे सर्वेश्वरा उघडीक तुझी नाव तुझे वाकणता गावन गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि मैश्वासी मोग तुझो बरो आणि मैश्वासी गैता काळीस म्हजे सोम्या म्हज्या तोंडांतले हर एक मागणे तूं आयकताय जेदवां खालते बोळे विधेय जावन आमी तुजे समोर दिंबेर पडून येता जें कितें आमी आशेता तें सगळें तूं आमकां दिताय कित्याक तूं जावन आसाय आमचो देव आमच्या काळजा मनाचो राय आमच्या काळजांत तूं वस्ती करताय आमी तुजे तोंड पयस केल्यार तूं आमकां केदींच सांडिनाय कित्याक तुजें नांवच जावन आसा मोग अपरिमीत मोग ससनाचो मोग जावन आसाय तूं आमच्या काळजांत तूं राव आमच्या कुटुंबांत तूं राव चड तराचे सैतान आमच्या कुटुंबांत आमच्या समुदायांत पयस कर आनी आमकां सोडवण दी बरेपण तूं आमकां दी दोदोसकाय तूं आमकां दी जीवनांत तृप्ती तूं आमकां दी म्हज्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकले म्हाका सांबाळ धरले उल्लो तुका मारतना तुवें म्हाका कांदिले काळीज तैरान भरले सगळ्या या काळजांत म्हज्या तुका हांव धीन वाचता तुज्या दुतां उजीर कीर्तन तुजें गायता सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा कैता काळीज मोजे सर्वेश्वरा पुण्यक तुझी नाव तुझे माकणता गावून गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो बरो आनी मैपासी गैता काळीज म्हजे म्हज्या तोंडांतली ती उतरां आयकतना सोम्या तुज्या तोंडांतली ती उतरां आयकतना म्हाका सोडवण लाभता बाचावी लाभता दैवीक सकत लाभता असाध्य म्हणून चिंतलें करूंक तूं म्हाका साध्य करताय कित्याक तूं आमचो मोग करताय तुजी काकूळ तूं अपरिमीत जावन आसा कणवळ्यान तूं भरलाय जेदवां खालती बळी विधेय जावन तुजे समोर आमी सरपडता आमी मागिल्लें सगळें तूं आमकां फावो करताय येसू आमी आमच्या वैयक्तीक जिवनांत आमच्या समुदायांनी आमच्या कुटुंबांनी सगळ्या मनशा कुळांत येवन तुजें रास तूं चलोवन व्हर नवें जिवीत आमकां दी आमची काळजां मनां तुज्या सक्तेन ती रुपांतर कर तुजे बरीच जियोंक
तुझे बरीच चिंतूंक तुवें केल्लीं कृत्यां करूंक सर्गराजाच्या वाटेन मुखार सरोंक आमकां आदार दी. तुझ्या तोंडांतली ती उतरां आयकताना रासातीन वाचतले. सर्वेस्पराची महिमा कितली वती म्हणून वखणतले. तूं बरो विश्वासी म्हूण सगळ्यांक पकडटले. सर्वा प्रस्वर्ते तुझे नाव संभ्रमन गायतले. सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा दैता काळीस मोचे सर्वेश्वरा व्हडली तुजी. नाव तुझे वाकंता गावून गीता महिमेची. कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी. मोग तुजो बरो आनी मैपासी. गायता काळीस मोचे. मोगेशनो जुआंव सुवांजेल 15वा अध्याय 15वी ओळ. हांगासर जेजू अशें म्हणटा, ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना. कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत. तुमी भायर सरन वचोन फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. वय मोगेशनो, जेजू तुका आनी म्हाका साकर म्हूण आपयना. कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा एक धनी आपल्या साकराक ताची योजना कितेंच त्या साकराक कळीत करिना. वगार त्या साकरातावन खाली तो ताची कामां मात करयता. पूण जेजू म्हणटा, हांवें तुमकां म्हजे इश्ट म्हूण विंचून काडल्यात. मोगाच्यान आमची नदर जेजूचेर दवरया, कंसवया. तो तुका आनी म्हाका आज ताचे मोगाळ इश्ट म्हूण उलो करता. आमकां कळीत आसा आमकां कोणी इश्ट आसल्यार तांचे लागीं आमच्या काळजा मनांत आसची सर भावना अत्रेग आमी उसारता. आनी जेदवा आमचो संतोश आमी इश्टा मंत्रा लागीं उसारता त्या दाळ आमचो संतोश दोडतो जाता आनी आमची बेजाराय उणी जाता. त्याच रितीन जेजू लागीं आमी उलोवया. जें कितें आमच्या काळजा मनांत अत्रेग इरादे मागणी घेवन आमी हांगासर आयल्या ती सगळीं आमी जेजू समोर ह्या घडये दवरया. एक इश्ट जावन आमी मागिल्लें तो सगळें आयकता आनी सगळें बरेंपण तो आमकां दिता. सोर येता सोरूंक, लागाट काडूंक, जिवीशी मारूंक म्हणटा जेजू. सोर येतात विविध रितींनी आमच्या जिवनांत सोर येतात.
देंवसार येता थोडे फाटी मुनीसी देंवसाराच्या रुपार येतात पूण जेजू म्हणटा सोर येता जिवीशी मारूंक सोरूंक नाश करूंक पूण हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन वोमतोच्या मापान जिवीत दिवंक म्हूण हांव आयलां तर मोगाशानो ह्या सुम्या मुखार आमी दिंबेर पडया आमची सर मागणी ते सावन ताका आमी उसान सांगया तो आमकां आयकूंक सदांच तयार आसा एका इश्टा बरी आनी आमच्या गरजांनी तो सदांच पावच्याक तो आयतो आसा तर आमची सर मागणी आमची ते सावन ह्या घडये आमी त्यास जेजूक समर्पण करया देवाक समर्पण करया बर्थडे आचरण करता डेनिस डिसोजा बंटवाल तावनो लिओनार्डो फुटाडो तोक्कोट्टु तावनो जॉर्ज लोबो रेचेल डायस विक्रोली तावनो आनी 8व्या वर्साचो जल्मा दिवस आचरण करता गॅल्विन मॉरस सिद्ध कट्टे तावनो देव हांचेर ताची दराळ बेसांवां वतून दी सांगतास आज जल्मा दिवस आचरण करच्या सर्वांचेरय ताची बेसांवां वतून दी म्हणून आमी मागया आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आयकमचे प्रार्थन येसुम्या खाजर दिवस आचरण करच्या सबार जाणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयल्लें आसा रोनाल्ड अँड लुसी पिरेरा कुलशेकार तावनो 25 वर्सांचो खाजर दिवस आचरण करतात डॉन आनी कॅरल फर्नांडीस ऑस्ट्रेलिया तावनो दीपक पावलो आनी सपना फुटाडो मुल्की तावनो ओविता आनी नील दुबाई तावनो देव हांच्या कुटुंबा जिविताचेर आपली दराळ बेसांवां वतून दी तांकां संतोश दादोसकाय दिवन दी म्हणून आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या सबार जाणांनी हांगासर अर्गामीस भेटोवन दिलां देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आशिर्वादां पासत लोबो फॅमिली फॉर ग्लोरिया प्लांटेशन्स मागुंडी तावनो सबास्टियन रिचर्ड लोबो मागुंडी तावनो देवाकर्गा मीस बेटयता जॉर्ज निर्मला गॅविन आनी जियान डिसोजा देवाकर्गा मीस बेटयता लविटा पुणे तावनो अर्गा मीस बेटयता थॉमस लॅन्सी डिसोजा अंधेरी तावनो देवाकर गामीस बेटयता आपल्या ग्रँडफादरा पासत जेसन मँगलोर तावनो देव हांची सर ते सावा आनीकी दराळ मापान पाठोवन दी आनी तांकां बरेपण हाडून दी म्हूण मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या विशेष ते सावा पासत सबार जाणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां बऱ्या भलायके पासत मीस भेटयलां आर्थर मस्करेनस बेल्तंगडी तावनो रिकवरी आनी बरी भलायकी मागून मीस भेटयलां जेम्स रॉड्रिगस बीजे तावनो कॅन्सर तावनो बरी भलायकी मेळच्या पासत मीस भेटयलां एमिलिया डिसोजा मुंबय तावनो देव हांचेर ताची दराळ आशिर्वादां वतून दी बरी भलायकी तांकां दिवन दी समाधान दिवन दिवन मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काडन हांगासर सबार जाणांनी मिसाचें बलिदान भेटयलां सोल ऑफ विलियम अँड एवलिन वलेन्सिया तावनो देवादीन फिलोमेना फेर्नांडीस देवादीन जोश आनी ग्लोरियाना पिरेरा गोवा तावनो सोल्स इन पर्गेटरी हाचे पासून मीस भेटयलां कार्मिन फुटाडो मुल्की तावनो देवादीन फेलिक्स डिसोजा मुल्की तावनो देवादीन लियो वेगस अँड फॅमिली देवादीन रेमंड डिसोजा आनी कुटुंबांत अंतरल्या सर्वां पासत कुटुंबाच्यांनी मीस भेटयलां कुटुंबाच्या सरल्या संद्यां पासत मीस भेटयलां थॉमस डिसोजा किरेम तावनो 4th डेथ एनिवर्सरी आचरण करता हेनरी टी पिंटो
आणि 25th डेथ एनिवर्सरी सेलिन पिंटो कोरमंगळ तावनु देवादीन फिलोमेना कंकनाडी तावनु देवादीन फिलोमेना फर्नांडिस मैंगलोर तावनु 61st वेडिंग एनिवर्सरी रिमेंबर करणं मी सजें बलिदान भेटेला देवादीन मॅक्सिम आणि एनवी रेबेल्लो अंगाली कुंदापूर तावनु कुटुंबात अंतरलेल्या सर कुटुंबाच्या संध्यापासून तुम्ही सजें बलिदान भेटेला ग्रेगोरी आणि डियाना डिसोजा चित्र आपतावनु हांचे सांगता आमच्या कुटुंबात अंतरलेल्या सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास काडया देव तांची सर पातकां बगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हणून मागया मोगाच्या न्हू आतां आमी दिंबेर पडया त्रिएक देवाचे आशिर्वाद घेवच्याक आमकां आमी आयती करया प्रवेश गीत ये 6 मंदिरांत तुझ्या भितसरून गातो तुझी महिमा आईच्या दिसा म्हणून हालेलुया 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 फांगला प्रकाश प्रत्वेर देवाचो सूर्य तो आमच्या जीवनाचो मोगाचो स्पिरीट काळजान भरला सोमी आमचे मध्ये जीवन गवला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो पर्जामध्ये तुका नाव वाटतलो सर्वेस्परा म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव हांव परगडतलो वय मोगाच्यानो हेंच मीस हांव जेजून तुका आनी म्हाका बसयलां सर्वां मदें देवाचो मोग आमी प्रसार करूंक आसा जेजूचो मोग आमी प्रसार करूंक आसा आनी जेजू मुखांत्र आमकां सोडून आसा बाचावी आसा हें सत आमी सगळ्यांनी परगट करूंक आसा मोगाच्यानो ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी सहभागी जाताना आमची सर त्या सांवात आमी देवा समोर दवरया प्रत्येक जावन 26 आमच्या ह्या कर्नाटकांत येली सांव आसा हें येली सांव बऱ्या तरान जावच्या पासत आमी विशेश तरान मागया आमी सर्वांनी वोट घालूंक वचोन बरे फुडारी विंचून काडूंक जाय ती कृपा देव आमकां दिवं दी आमी घरा रावन आसतना बगार सकाळीं फुडें वचोन वोट घालन एक बरो सरकार आमकां विंचून काडूंक देव आमकां कृपा दिवं दी जाणवाय दिवं दी म्हणून आमी मागया सांगत आस ह्या म्हयन्यांत पाप साहेबाचें तें सांव आसा सर स्त्रियां पासत मागोवंक प्रत्येक जावन शोशणाक वळख जाल्ल्या स्त्रियां पासत विशेश तरान मागोवंक पाप साहेबान उलो दिला हें तें सांवी देवा समोर आमी दवरया आनी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया देवा बापा लागचें बोगसाणें आमी मागया संगी म्हणया हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो
जगण्या सारून सांगता मनान चिंतन तोंडार सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासप घेवन सदांच संकवार मरेत सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोम्याका कृत कर सोम्याका कृत कर क्रिस्ताका कृत कर क्रिस्ताका कृत कर सोम्याका कृत कर सोम्याका कृत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तूं बरवशांचें जिवीत कालत्यांची वडवीक आनी बऱ्या मनशांचें ससनीक सूख तुवें उदारपणान बसयलाय. त्या सुखाक आमी ताणेवन आसाव. तुज्या सुखा भरीत जिविताचे भरतेन आमची ताणेल्लीं काळजां दादोशी कर. ही आमची कालती विनंती दयाळ्यान आयकून घे. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताच्या क्रिस्त्या पुस्तकांतलें वसाप. देवाचें उतर वाडत आनी विस्तारत गेलें. आपलें काम समतस बार्नाबास आनी सावलो जेरुजालेमांतावन फाटीं आयले. येता आसतना मार्क म्हूण आनी एक नांव आसलेल्या जुवांव ते सांगाता घेवन आयले. अंत्योकाचे पवित्र सभेन थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले. ते हे बार्नाबास, निजेर म्हणजे काळो म्हणटात तो सिमांव, सिरेनगार लुसियो, हेरोद उपाराया सवें ल्हानवड जाल्लो मानाहेन आनी सावल. एक फावटी उपास धरन ते सुमयाचें आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें, बार्नाबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासत विंगड करा. उपरांत चडीत उपास आनी मागणें करून जाल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे परी पवित्र आत्म्यान पाठयल्ले बार्नाबास आनी सावल सेलेयुसियाक गेले आनी थंय तावन एक तारून धरन तांणी सिफ्र द्वीपाक पाट धरली. सालामीस शाराक पावतस तांणी तांच्या जुदेवांच्या सिनागोगांनी देवाचें उतर प्रगट केलें. देवाचें उतर हे. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. देवा सर राष्ट्रां तुका वखणू, सर जनांगां तुजी स्तुती करूं. देवा सर राष्ट्रां तुका वखणू, सर जनांगां तुजी स्तुती करूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या मुखामळाचो परसळ आमचेर पांको. हे परी आख्ख्या संवसारार तुजी खुशी कळीत जावं. सर राष्ट्रां तुजी सोडवण वळखून घेवं. देवा सर राष्ट्रां तुका वखणू, सर जनांगां तुजी स्तुती करूं. देवा सर जनांगां तुका वखणू, सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवटगी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देसा बसांच्या लोकांक शबितायेन चलयताय. देवा सर राष्ट्रां तुका वखणू, सर जनांगां तुजी स्तुती करूं. सर परसा तुका वखणू, सर्वेस्परा परसा तुका वखणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिव आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. श्लोक. देवा सर राष्ट्रां तुका वखणू, सर जनांगां तुजी स्तुती करूं. उद्गार.
Alleluia, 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 Alleluia. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सो मी जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमच्याय सवे आसूं. जुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू त्यावेळी व्हडल्या तळ्यान म्हणालो, जो कोण म्हाका सतमंता तो म्हाका सतमनचे प्रास म्हाका धाडलेल्याक सतमंता. जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाठयलेल्याक देखता. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतलो काळोखांत उरचो ना. कोणी म्हजी उतरां आयकून ती पाळिना जाय जाल्यार हांव ताची नीत करिना, कारण संवसाराची नीत करूंक हांव येवंक ना. संवसार बचाव करूंक म्हूण हांव आयला. म्हाका इन्कार कर म्हजें उतर मानून घेनातल्याची नीत करतलो एकलो आसा. हांवें उसारलेलें उतर स निमाण्या दिसा ताची नीत करतलें. कित्याक म्हजे सकी हांव कांय उलयना. हांवें कितें सांगिचें आनी कितें उलयचें तें म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हाका फर्मायलां. ताचें फर्मान म्हळ्यार सासनीक जिवीत म्हूण हांव जाणा. देखून बापान म्हाका कितें उलोवंक सांगलां तें मात्र हांव उलयतां. देवाचें उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत जेजू आपणाची वळख आमकां करून दिता आनी देव म्हळ्यार कोण म्हणलें तो आमकां समजोवन दिता. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हाका सतमानता तो म्हाका सतमानचे प्रास म्हाका धाडलेल्याक सतमानता. वय मोगाच्यानो, जेजूच्या जिवनाचेर आमी एक नदर घाली जाल्यार आमकां कळटा जेजू देवाचो सुपूत. गरजेंत आसल्यांच्या गरजांक तो पावलो. पातकांत सांपडलेल्यांक ताणें सुटका हाडली. मेल्ल्यांक सयत ताणें जिवीत दिलें. जिवनांत बरवसो सांडलेल्यांक, नासाच्या वाटेर आसलेल्यांक ताणें देवाच्या हाजीरपणांत फाटीं हापण हाडलें. आनी जेजू म्हणटा, हांव देवाचो एकलो सुपूत. जो कोण म्हाका पातयेता तो देवाक पातयेता. आनी जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. चड तरासो काळोख बेविश्वास पाताक धांवडावचो आनी सत सलवासांव बाचावी मनशा कुळाक हाडून आयिल्लो. आनी तसो जेजू म्हणटा, हांव ह्या संवसारांत आयिल्ल्याचो उद्देश कितें गे म्हणून थंयसर जेजू आमकां आज दाखोवन दिता. हांव कोणायची न्यायनीत करूंक न्हय, बगार मनशा कुळाक सोडवून हाडूंक, सुटका हाडूंक, बाचावी हाडूंक म्हणून आयलां. जो कोण जेजूच्या उतरांचेर पातयेता मात्र न्हय, विधेय जावन चलता, विश्वासीपणान जियोंक प्रयत्न करता, खालतो बळो जावन जियोंक प्रयत्न करता, ताका सर्गींचें राज लगींच आसा म्हणून जेजू आज सांगता. जेजूच्या उतरांची सकत बळादीक जावन आसा. आमकां बाचावी हाडटा. तर मोगाच्यानो, आमी करचीं कृत्यां, आमची योजना सगळीं
देवाच्या योजना प्रकार आसूंक जाय, जेजूच्या निर्मोण्या प्रकार आसूंक जाय. देखून आमी निरंतरी मागोंक जाय. हें वरस जावन आसा मागण्याचें वरस. देवाच्या पांया तळा बसून ताचें उतर आयकून त्या प्रमाणे आमचें जिवन रुपीत करचें हें विशेष वरस जावन आसा. तर मोगाच्यान आमी मागया, आमी जेजूच्या फाटल्यान चलोवंक, ताच्या उतरां प्रकार आमचें जिवीत रुपीत करूंक, रुपांतर जावंक प्रयत्न करया आनी त्याच जेजूचो आदार मागया. आमेन. कोंकणी भक्ती गितां पानसंको 103 C22. ये बापा भेटयता वास्तुका स्वीकार कर ये बापा. उंड्या वयना संगी भेटयता ही देणी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. काणीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या ती बर. जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसचें. सर मागण्या सोवें ते सवा सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पयस सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची आमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणित देव सैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावता तशें आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्याय सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा, सरकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवीत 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 दळबारांचो सर्वेश सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंच गीत तुका जय. उंच गीत तुका जय.
बापा करोस न्हू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन स्मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थस गुड परगटुया. जेसु मेलो जेसु जीवन जाला जेसु नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमचे गुवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें पर सडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जोसेची सोन इस्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुझे फर्नांडमेंट्स येसुडीचे ते मारतेर सांत आनी सगळ्या सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोगाच्यान परत आमच्यो सर गरजो वैयक्तीक गरजो कुटुंबाच्यो सगळ्या मनशाकुळाच्यो गरजो देवा समोर दवर न्हू. 26 येवच्या येयली सावांत बरे फुडारी विंसून काडच्याक देवाची जाणवाय मागून सगळ्या संवसारांत शांती समाधान रास करूं म्हणून मागून जेजून शिकयलेलें तें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विज्ञान वारांतली पिडेशिडेंतली एकसुरपणांतली आनी निरासपणांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकंतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक
सुम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशळमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे येता आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सव्यासो माया मोगस गुर्त जावन एकामेकाक शांती पटोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भवानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हजे भितर आमचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुये काळसान तुये बिडा करून तुये तुचे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी सालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बोळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे वडकार हालेलुया हालेलुया. Pansanko 219 F6. नाव गाता माया मका नाव जियेता. उसवार तुजो फांकय म्हजेर आता. स्वता वाटेन मेटां काडून वेता. सौम्या